Like, subscribe, and get notified. Hundreds of people are flocking to the 10-day Sanskriti Utsav 2025 at Tisk, Sanvodem, from 15th October to 25th October. The festival showcases Goa's rich culture, traditional food, and diverse art forms, while also encouraging and motivating local artists. A variety of cultural programs, performances, and exhibitions have been arranged by Vakratunda Sports and Cultural Club to celebrate Goan heritage and promote community participation. Vakratunda Sports and Cultural Cluban जे सावड्डे 30 आसा थंय एक सांस्कृतिक उत्सव 2025 हेजे आयोजन केल्ले आसा. ह्या आयोजनाक 15 ते 25 दरम्यान वेगवेगळे कार्यक्रमाचे बी आयोजन केल्ले आसा. आता हेजे फाटल्यान मोठो म्हणल्यार जी आमची गोयची कला आनी संस्कृती आसा हेका खंय तरी बढावो दिवपाचो, तशेंच जे कलाकार आसात तांकां खंय तरी मोटिवेट करपाचो. आनी हांगा फाटल्याच्यान पळोवंक शकता कितलेशे स्टॉल आसात. ते स्टॉला भितर तुमकां हांगा येयले जाल्यार गोयची जी पदार्थ आसात तशेंच गोयची कला आसा जे हांगा शिवण आसूं या बाकीचे जे कोण्या पासून केल्ली वस्तू आसूं हे सगळे तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटले. आतां खंय तरी हेंकाय खंय तरी हेंची कला दाखोवन तशीच हेंचो खंय तरी फायदो जावं म्हणून हे जे वक्रतुंड स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आसा तेणी हांकां हो चान्स दिल्लो आसा हांगा येवन स्टॉल घालपाचो. एक बरी गजाल आसा. तशेंच वेगवेगळे प्रोग्राम हांगा अरेंज केल्ले आसा. हो जो प्रोग्राम जाता लोकांचो जो आसा हो भरपूर प्रतिसाद जो आसा हो मेळटा आनी खंय तरी लोकांक हेजो फायदोय जाता. सो लोक हे प्रोग्रामाक एकदम घरगुती पळोवंक शकता. सगळे कडेन गर्दी जमलेली आसा आनी आज 7वो दीस आसा. हे 7व्या दिसाकय बी गर्दी जी आसा ही बाकीच्या दिसांनी आसलेली तशीच हांव पळोवपाक मेळटा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.